नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. गोंयच्या 5 शेतकी पिकावळीक भौगोलीक संकेत म्हळ्यार जीआय टॅगांचें मानांकन मेळ्ळां. सरकारी शिर्वीस करपी कर्मचाऱ्यांनी कामार ड्युटीचेर आसतना आपलें कार्यालयीन वळखपत्र गळ्यांत घालप सक्तीचे करपाचे निर्देश दिल्यात. लायटीच्या लोडांत वाड करिनासतना आदल्या लायटीच्या जोडणेचे पॉयंट्स वाडल्या जाल्यार वीज खात्याची कारवाय जावं येता. देश विदेशांतल्या लाखांनी पर्यटकां वांगडा गोंयकारांनी काल मध्यान राती 12 वरांचेर 2026 वर्साक व्हडा खोशयेन येवकार दिलो. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या 5 शेतकी पिकावळीक भौगोलीक संकेत म्हळ्यार जीआय टॅगांचें मानांकन मेळ्ळां. हातूंत ताळगांवचे वांयगे, हिलारियो आंबो, कोरगूट तांदूळ, काजूचो म्हुट्टो तशेंच मुशारात आंब्याचो आस्पाव आसा. अजून मेरेन गोंयच्या 15 वस्तूंक जीआय मानांकन मेळ्ळां. ह्या पिकावळीक संबंदीत जीआय टॅग मेळिल्ल्यान गोंयच्या शेतकारांच्या कश्टाची चीज जाल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. स्वयंपूर्ण गोंय हो उपक्रम चालीक लायतना गोंयच्या मातयेक पीक घेवपी पिकावळीक जीआय मानांकन मेळप ही अभिमानाची बाब अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयच्या ह्या पिकावळीक पिकावळीच्या देशी जाती सांबाळप, ह्या पिकावळीक मार्केट मेळून दिवप तशेंच शेती कुर्बा दिवन शेतकारांच्या उत्पन्नांत वाड करपाची मोख सरकारान दवरल्या. गोंयच्या खाशेल्या उत्पादनांची राखण करून आनी मोल वाडोवपाक चालना दिवप ही जीआय मान्यताय अर्थीक उदरगत, शेतकी उद्देजकता आनी ग्रामीण समृद्धीत म्हत्वाची भुमिका करतली. तेच वांगडा गोंयची वळख संवसाराक अभिमानान दाखयतली असो विश्वास मुखेलमंत्र्यांनी व्यक्त केला. सरकारी शिर्वीस करपी कर्मचाऱ्यांनी कामार ड्युटीचेर आसतना आपले कार्यालयीन वळखपत्र गळ्यांत घालप सक्तीचे करपाचे निर्देश दिल्यात. सर्व्हीस नेमा प्रमाण तशें करप बंधनकारक थारतलें. जर कोणें हो नेम पाळ्ळो ना जाल्यार ताची शिस्तभंगाची कारवाय जावन सेंट्रल सिव्हील सर्व्हिसीस रूल 1964 प्रमाण कारवाय जातली असो आदेश सरकारान आयज जारी केला. गोंयांत सुमार 60,000 सरकारी शिर्वीस करपी कर्मचारी आसात. मात बऱ्याचशे वेळार कर्मचारी स्वताचें वळखपत्र घालिनासतना काम करतात अशें सरकाराच्या नदरेक आयलां. प्रशासकीय सेवा दितना सरकारी कर्मचाऱ्यांचें वळखपत्र घालप पयलीं पासून नेमांत आसा. मात तरीकूय कांय जाण हो नेम पाळिनात. ह्या फाटभुंयेर शिस्तीचें म्हत्व लक्षांत घेवन सरकारान हो आदेश काडला. जाल्यार रान खात्यान जारी केल्या एका आदेशा प्रमाण ह्या फुडें झाडां कापतना रान अधिकाऱ्यांनी जमनीची मालकी तपासूनच परवानो दिवचो अशें म्हळां. हो परवानो 2 दिसां भितर रान खात्याच्या संकेतस्थळाचेर अपलोड करप ह्या आदेशा वरवीं आतां सक्तीचें केलां. राज्यांत बेकायदेशीर तरेन झाडांची कत्तल जावची न्हय म्हणून सरकारान हो निर्णय घेतला. तशेंच सरकारान परवानगी दिल्ल्या कापणी आनी लुकसाण करपी लागवड वाठारांचेर नदर दवरपा खातीर गतीशक्ती पोर्टलाचेर KML नकाशे अपलोड करपूय सक्तीचें केलां. ह्या आदेशांत मान्यताय मर्यादा आनी कालमर्यादेचो पुनरुच्चार केला. भरपाई लागवड केली ना जाल्यार सुरक्षा ठेवी जप्त करपाची तरतूद आसा आनी अपील सक्षम करपा खातीर उण्याच उणें 10 दिसांची मुजत दिवप सक्तीचें आसा. लायटीच्या लोडांत वाड करिनासतना आदल्या लायटीच्या जोडणेचे पॉयंट्स वाडल्या जाल्यार वीज खात्याची कारवाय जावं येता. लायटीची जोडणी घेतना लोड म्हळ्यारूच लायटीची जितली भाराची मागणी केल्ली ताच्या परस जर चड लायटीचो उपेग जाता जाल्यार ही कारवाय जातली अशें वीज खात्यान कळीत केलां. लोड वाडला जाल्यार संबंदीत विभागीय उपवीज केंद्रांत वचून लोड वाडून घेवचो अशें वीज खात्यान कळीत केलां. फ्रीज, गिजर, वॉशिंग मशीन तशेंच हेर उपकरणां खातीर चड लायट लागता. मात ते लायटीचे पॉयंट सुरवेक लायटीचो ग्राहक दाखयना. उपरांत ह्या लायटीच्या पॉयंट्सांनी वाड जाता. ताका लागून आपल्या लायटीच्या लोडा प्रमाण वीज जोडणी घेवप ह्या फुडें सक्तीचें आसतलें. जर ह्या नेमांक पाळो दिलो ना जाल्यार अशा करपी वीज गिरायकाचेर कारवाय जातली. घरगुती उपेगाच्या लायटीच्या उपेगा विशीं हो निर्णय म्हत्वाचो आसा. जर कोणें अशी बेकायदेशीरपणां केली जाल्यार ताका दंड भरचो पडटलो अशें वीज खात्यान कळीत केलां. 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीर गगन भरारी शिक्षण येवजण तशेंच गुणवत्ता आधारीत पुरस्कार येवजण ह्या आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ल्या दोनूय येवजण्यांची अर्जाची मुजत आतां 28 फेब्रुवारी 2026 मेरेन वाडयल्या. पात्र विद्यार्थ्यांनी ह्या येवजण्यां खातीर अर्ज करचे अशें आवाहन आदिवासी कल्याण खात्यान केलां. राज्य सरकाराच्या आदिवासी कल्याण विभागान ह्या संबंधीचें परिपत्रक जारी करून सगळ्या शाळांक ते विशीं म्हायती दिल्या. सगळ्या शाळा मुखेल्यांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक ह्या तारखांची म्हायती दिवची अशें मागलां. तारखो अश्यो आसात: गगन भरारी शिक्षण येवजण तशेंच गुणवत्ता आधारीत पुरस्कार येवजणे खातीर CM स्कॉलरशीप पोर्टला वरवीं अर्ज करपाची निमणी तारीख 28 फेब्रुवारी 2026. शाळा पांवड्यार अर्ज तपासणेची निमणी तारीख 10 मार्च 2026. जिल्लो पांवड्यार अर्ज तपासणेची निमणी तारीख 20 मार्च आसा आनी ह्या तारखांनी आनीक मुजत वाड मेळची ना अशें आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक निलेश धायगोडकार हांणी कळीत केलां. देश विदेशांतल्या लाखांनी पर्यटकां वांगडा गोंयकारांनी काल मध्यान राती 12 वरांचेर 2026 वर्साक व्हडा खोशयेन येवकार दिलो. दर्यादेगेवेल्या वाठारांतल्या रस्त्यांचेर वाहनांची घसमुंडी जाली. जायत्या सुवातींनी जायत्या हॉटेलांनी तशेंच दर्यादेगेर नाचाच्यो कार्यावळी आंखिल्ल्यो. तशेंच परदेशांतल्यान व्हड प्रमाणांत पर्यटक गोंयांत आयिल्ले. येरादारी पुलिसांक दीसभर ड्युटीचेर रावून रात मेरेनूय रावचें पडलें.
शेजारच्या कर्नाटक, तेलंगणा आणि महाराष्ट्रांतल्यान हजारांनी चारचाकी वाहनांतल्यान पर्यटन गोंयांत आयले. क्रिस्त धर्माचे लोक इंग्लीश वर्सां पाळटात म्हूण ह्या दिसा क्रिस्तांव धर्मांत धार्मीक म्हत्व आसा. म्हणून राज्यांतल्या सगळ्या म्हत्वाच्या इगर्जींनी उसरां मेरेन मागणेचें मीस जालें. मध्यान राती 11:58 लायटी बंद जाल्यो आनी 12 वरांचेर इगर्जेच्यो घांटी वाजल्यो आनी लायटी सुरू जाल्यो आनी इगर्जेच्या फादरान 2026 वर्सा सुरू जालां अशें जाहीर केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. नई जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है। ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है। टायर, ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी। आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय सरकारान मुखेलमंत्री देवदर्शन येवजणेत दुरुस्ती केल्या. ह्या येवजणेचो लाव आता पिराय 50 ते 70 वर्सां मेरेनच्या गोंयच्या नागरिकांक मेळटलो. ह्या पयलीं ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक फक्त 60 वर्सां पिरायेची मर्यादा आशिल्ली. आता ती 70 केल्या. ह्या येवजणे वरवीं पात्र उमेदवाराक ऑनलायन अर्ज भरचे पडटले. अर्ज फक्त ऑनलायन पद्दतीनूच स्विकारतले. तशेंच यात्रे खातीर अर्ज करप्यान आपली मानसीक आनी शारिरीक भलायकी घटमूट आसा अशें प्रमाणपत्र सादर करचें पडटलें. मुखेलमंत्री देवदर्शन येवजणेत दुरुस्ती विशीं आयज समाज कल्याण खात्यान अधिसुचोवणी जारी केल्या. मुखेलमंत्री देवदर्शन यात्रा ह्या येवजणे वरवीं भारतांतल्या वेगवेगळ्या धार्मीक थळांचेर देवळांक भेट दिवपाची सुविधा दिवपा खातीर तशेंच सांस्कृतीक पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर गोंय सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या. अयोध्या, वेलंकाणी, प्रयागराज, शिर्डी ह्या तीर्थयात्रांचें ह्या येवजणे वरवीं आयोजन जाता. ह्या येवजणेक गोंयकारां कडल्यान उपाट प्रतिसाद मेळ्ळा. वखदां नासतना रोग आनी ताणमुक्त निरोगी आनी सुखी जिणे खातीर दर एकल्यान नेमान योग करचो अशें नामनेचे योगगुरू जयंत प्रभुदेसाय हांणी म्हळां. शिरोडेच्या श्री शिवनाथ संस्थान हांगाच्या श्री रवळनाथ देवळाच्या सभाघरांत आयोजीत केल्ल्या प्रगत योग प्रशिक्षण शिबिराच्या समारोप सुवाळ्यात प्रभुदेसाय मुखेल मार्गदर्शक म्हणून उलयताले. शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्यात सोयरे म्हणून हजर आशिल्ल्या भारत स्वाभिमान गोंयचे माजी जिल्लो अध्यक्ष एकनाथ पास्ते हांणी शिबिराचें उक्तावण केलें. ह्या शिबिरांत प्रशिक्षितांक ओमकार साधना, सूर्य नमस्कार आनी वेगवेगळ्या प्रकारच्या प्राणायामाचें वेवहारीक प्रशिक्षण आनी सोप्या योगा आसनांचे मुखेल योग प्रशिक्षक जयंत प्रभुदेसाय आनी योग थेरपिस्ट डॉ. रुपाली बांकर हांचे बरोबर तनुजा राहुल, संदीप नायक, छाया पालकार, सुदेश नायक, मनीषा सकटे, सुरेखा नायक आनी उदय शिंदे हांणी मार्गदर्शन केलें. आयोजक लक्ष्मण नायक आशिल्ले. मजगती योग प्रशिक्षणाक तरणाट्यांचो उत्कृश्ट आनी वाडत आशिल्लो प्रतिसाद मतींत घेवन श्री शिवनाथ संस्थान आयतार सोडून दर दिसा सकाळीं 6:45 ते 7:15 मेरेन रवळनाथ देवळाच्या सभाघरांत नेमान योग प्रशिक्षण वर्ग सुरू करता. सरकारान 1 फेब्रुवारी ही तारीख अधिसूचित केल्या ज्या दिसा पासून तंबाखू उत्पादनांचेर अतिरिक्त उत्पादन शुल्क आनी पान मसाल्याचेर नवीन उपकर आकारतले. तंबाखू आनी पान मसाल्या हे नवीन कर जीएसटी दरा व्यतिरिक्त आसतले आनी सध्याच्या सीन गुड्स म्हळ्यार हानिकारक वस्तूंचेर आकारिल्ल्या नुकसान भरपाय उपकरांची सुवात घेतले. 1 फेब्रुवारी सावन पान मसाला, सिगरेट, तंबाखू आनी तत्सम उत्पादनांचेर 40% जीएसटी दर लागू जातलो. तर बिडीचेर 18% वस्तू आनी सेवा कर म्हळ्यार जीएसटी लागतलो. ह्या व्यतिरिक्त पान मसाल्याचेर भलायकी आनी राष्ट्रीय सुरक्षा उपकर आकारतले. तर तंबाखू आनी संबंदीत उत्पादनांचेर अतिरिक्त उत्पादन शुल्क आकारतले. गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या दक्षिण विभागीय ब गट क्रिकेट सर्तीत बांदोडा युथ क्लबान कुडचडे क्रिकेट क्लबाचेर 65 धांवड्यांनी जैत मेळयलें. तर बार्देस विभागीय ब गट क्रिकेट सर्तीत कांदोळे असोसिएशनान युनायटेड क्रिकेट क्लब म्हापसाचेर जैत मेळयलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजीत कमाल तापमान 30 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 19 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यात चडशें वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. हलके ते मध्यम प्रमाणात धुके पातळूय येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयच्या 5 शेतकी पिकावळीक भौगोलीक संकेत म्हळ्यार जीआय टॅगांचें मानांकन मेळ्ळां. सरकारी शिर्वीस करपी कर्मचाऱ्यांनी कामाची ड्युटीर आसतना आपले कार्यालयीन वळखपत्र गळ्यांत घालप सक्तीचे करपाचे निर्देश दिल्यात. लायटीच्या लोडांत वाड करिनासतना आदल्या लायटीच्या जोडणीचे पॉयंट्स वाडल्या जाल्यार वीज खात्याची कारवाय जावं येता. देश विदेशांतल्या लाखांनी पर्यटकां वांगडा गोंयकारांनी काल मध्यान राती 12 वरांचेर 2026 वर्साक व्हडा खोशयेन येवकार दिलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.